mentionaven. Mogal Papa, तुका दिनवास ह्या वेळा पासत तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासत सगळीं आमी वर्षेची ल्हान तशींच व्हड तरुणी तशीं पिरायेन वाडलेलीं हांगासर हाजीर जाल्या जाता ते भाशेन ह्या मेळाव्यांत आमी वांटो घेवंक आनीक ह्या स्पर्धे वरवीं आमी तुजेंच नांव गाजोवंक मोगळ बापा जाता ते भाशेन आमी फुडाकार घेवंक आनीक जाता ते इनामां आमचे कुयेती प्रमाणे आमी मेळोवन घेवंक तूं आमच्या सांगाता राव सदांच आमी वेगवेगळ्या भासांनी जे खेळ आमी खेळटले हांव कसलोय चूक सोयीक जायना जावं आनीक आमकां सगळे वायटांतले वाटाय म्हूण तुजे लागीं खालतिकायेन मागता खुशालकायेन एकवटान ही सांज आमी सारूंक तुजो आशिर्वाद आमचेर काय सगळीं बरोबर मेशी साहेबीक उलो मारून नोमान मरे म्हणुया नोमान मरे कृपेन पडली सर्वेस्वर शिकाय आसा असल्यामध्ये तू सदैव सदैव चौकूनची असू भगिनी मरे देवाची माई आवापली अंतीर दिको आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावान मागता जी कोण तुमी हांगासर आयल्यांत तुमची जर तो इश्ट मित्र सोयरीं आजून येवंक नात तांकां फोन दिगून मारून आपोवंक त्या मेळाव्यांत बराबर तुमी वांटो घेवंक